नमस्कार. सगळे आमचे पत्रकार बंधू सगळ्यांचे स्वागत करतात. आज ही पत्रकार परिषद या खातीर आपल्याला की आमचे माननीय पंतप्रधान नरेंद्र मोदी हांकां सरकारान 12 वर्सां कंप्लीट जाल्या. त्या भायर देशाचे सगळ्यात म्हणजे मोस्ट वर्किंग डेज इन ऑफिस अशे ख्याती तांची नेहरू फाटल्यान तांचे म्हणजे नेहरू फाटी घालून ते आज अशे पंतप्रधान जाल्ले आसा. आनी गेल्या 12 वर्सांत जी देशाची प्रगती जाल्या तातूंत आमचे धोरण आनी तांची वाटचाल ही उल्लेखनीय आसा. आनी स्पेशली देशाची सेक्युरिटी हे खंयचेय देश जर फुडें सरतले आनी आमचो देश जर 2047 विकसीत जातलो जाल्यार देशाची सेक्युरिटी ही अत्यंत जरुरत आसा. म्हणजे एकदम जावपाक जाय. आनी म्हाका दिसता गेल्या 12 वर्सांत डिफेन्स सेक्टरान आनी सेक्युरिटीन जे आमचो देश फुडें सरला ताजे आमी फाटल्या वर्सा ऑपरेशन सिंदुरान पळयलाच. पूण म्हाका दिसता संपूर्ण सगळे क्षेत्रांत आमची वाटचाल आसा. थंय तांचे गेले 12 वर्सां सरकार आसा आनी पार्लमेंटान गोंयच्यान आमचे श्रीपाद भाऊ हे लोकसभेत आनी आमचे बाब सदनशेठ कानवडे हे राज्यसभेत गोंयचे 2 सुपुत्र थंय तांचे हातभार तांकां लायता. 12 वर्सांची वाटचाल ह्या बद्दल तुमकां अदीक म्हायती हे आमचे राज्यसभेचे खासदार बाब सदनशेठ बाब कानवडे हे दितले. आमचे उत्तर गोंयचे जिल्ह्याचे अध्यक्ष दयानंद कारवडकर, आमच्या पार्टीचे उत्तर गोंयचे जनरल सेक्रेटरी आमचे पार्टीचे रुपेश बाब कामत, जिल्हा पंचायत सदस्य नारायण पांद्रेकर आणि तुम्ही सगळ्यांचे आज जसे रुपेशान स्वागत केलं तरी पण हांव तुमचे या पत्रकार परिषदेक स्वागत करता. जसे रुपेशान सांगलें की आम्ही नरेंद्र मोदीजी यांच्या नेतृत्वात या देशाक जे प्रधानमंत्री म्हणून नेतृत्व दितात ताका 12 वर्सां पूर्ण जाली 10 जुनाक. आणि त्यामुळे त्यांच्यानी जे कितें कार्य केल्लें आसा तो आढावो सगळ्या समोर दवरप म्हणून आमची ही पत्रकार परिषद आसा. त्या देशाचे पहिले प्रधानमंत्री ज्यांचो जन्म स्वातंत्र्याच्या नंतर जालो आणि ज्यांच्यानी हायेस्ट टेन्युअर मॅक्झिमम टेन्युअर म्हणून 12 वर्सां प्लस अजून पर्यंत कार्यरत आसा तसे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीजी या देशाचे काम करतात. आणि करता आसतना तेचे लोकांचो विश्वास संपादन करप आसत, देशाचो विकास आणि जनकल्याण अशे 3 वेगवेगळे सेक्टरां भितर ही गेली 12 वर्सां एक ते काम करत आसात. आणि हे सगळें करता आसतना सगळ्यांत म्हत्वाचें लोकांचो विश्वास संपादन करप. आता आमी हो विश्वास संपादन केलो जर पळयलो आसत जाल्यार 2014 नंतर आतापर्यंत आमच्या ह्या संपूर्ण देशा भितर आमी सगळे 22 राज्यांनी आज आमचें सरकार आसा. 2014 लोकांनी तेंचेर विश्वास दाखयलो आनी ज्या तरेन तेंच्यांनी काम केलें आनी त्यामुळे 2019 परत लोकांनी बहुमतान तांकां परत एकदा सत्तेर हाडले आनी त्यामुळे ते हाडटकच परत 2024 परत एकदा त्या देशाचे प्रधानमंत्री 3 वेळा कंटिन्यू प्रधानमंत्री. आणि हे करता आसतना लोकांनी जी मॅन्डेट दिली वेगवेगळ्या राज्यां भितर आज आमी सरकारां जर पळयलें आसत जाल्यार ह्या देशा भितर 28 आमचे राज्य आसात आणि 8 युनियन टेरिटरीज आसात. ह्या 28 राज्यां आनी युनियन टेरिटरीज जर धरले जाल्यार 31 म्हणजे 5 राज्यांची 5 जे संघ प्रदेश आसात ताच्या भितर निवडणुका जायना. ताच्या भितर आमी पळयलें आसत जाल्यार लक्षद्वीप आसतलें, अंदमान निकोबार आसतलें, दमण दीव दादरा नगर हवेली आसतलें. अशा भितर निवडणुका जायना. ती सोडली जाल्यार 31 भितर जर पळयलें आसत जाल्यार आज आमी स्वताच्या ताकदीची म्हणजे स्वताची 17 जाग्याचेर सरकार आसा आणि 5 जाग्याचेर भारतीय जनता पार्टीची एनडीएची सरकार आसा. 17 राज्यांची सगळी तुमकां खबर आसा पण 5 राज्यांची आसात एनडीए म्हणजे पुडुचेरी, आंध्र प्रदेश, मेघालय, सिक्कीम आणि नागालँड हाच्या भितर आमचे अलायन्स आशिल्ली सरकार आसात. आमी त्या सरकारान भागीदारी आसा आणि 17 राज्यांनी आसात. ह्या राज्यां भितर आमी पूर्णपणाचे आमचे बहुमत आसा. जर केलो आसत जाल्यार ह्या संपूर्ण हाच्या भितर केवळ 4 राज्यांनी काँग्रेस कार्यरत आसा आणि 3 राज्यां भितर तांकां त्यांची सरकार आसा UPA पण टोटल 7 आणि आमी आसा 22. 2 राज्य अशी आसात जे त्या राज्या भितर पंजाबाक आम आदमी पार्टीचे आसा आणि मिझोरामाक तांची लोकल पार्टी आसा. आणि त्यामुळे संपूर्ण देशा भितर लोकांचो विश्वास संपादन करपी पार्टी जर आसत जाल्यार भारतीय जनता पार्टी आणि हे नेतृत्व जे आसा हे नरेंद्र मोदीच्या नेतृत्वाचेर सरकार कार्यरत आसा. तांच्यांनी 3रे वेळार जेन्ना प्रधानमंत्री जाले तेन्ना शपथ घेतली प्रधानमंत्री म्हणून तेन्ना तांच्यांनी सगळ्यात पयलें काम जर खंयचें केलें आसत
जाल्यार किसानांक महत्व दिवपी, किसानांक जे आमी प्रायम मिनिस्टर किसान सन्मान निधी जो दिता, ह्या फायलीचे सँक्शनिंग करपाचें जे लेटर पयलीं सायन तांच्यांनी त्या लेटराचेर मारली. आनी आमी सदांच म्हणटात की आमचो एक मंत्र आसा, सबका साथ सबका विकास सबका विश्वास. हो मंत्र उरूना तर तें जन आंदोलनान ताचो परिवर्तन जाल्लें आसा. आज प्रत्येकाच्या तोंडार दिसता की सबका साथ सबका विकास सबका विश्वास आनी सबका प्रयास हें आमी पळयतात. आनी हें आमी जर उदाहरण जर केलें आसत जाल्यार खंय आमकां दिसून येता. तर ह्या देशा भितर आमी पळयतात की साडे 25 कोटी लोक जे आसात हे गरिबी रेशेंतल्यान भितर वयर आयले, अबव पॉवर्टी लायन आयले. तांकां बेनिफीट अजुनूय BPL चालू आसा, म्हणजे ऑलरेडी क्रॉस दॅट लेवल. आतां हें करता आसतना आमी आनीक जर पळयलें आसत जाल्यार सरकाराच्यो स्किमी ज्यो आसा ह्या स्किमीचो फायदो 100% सगळ्यांक दिवपाक जाय. हें जें आसा हें सगळ्या लोकांक मेळपाक लागिल्लें आसा. आनी तो केवळ एका धर्माक एका समाजाक लागून न्ही. सबका साथ सबका विश्वास सबका प्रयास आनी जे आमी म्हणटात हो कारण तेंच आसा. आनी त्यामुळे सगळ्या जाणांक हें करता आसतना आमी पळयतात की हाच्या पयलीं एखादी सरकाराची बेनिफीट जर मेळटा आसत जाल्यार ती बेनिफीट डायरेक्ट बेनिफीट ट्रान्सफर जायनासताली. आनी त्यामुळे सदोदीत आमी आयकताले राजीव गांधी म्हणटाले की 100 रुपया धाडल्यार सकयल 15 मेळटा. आज तशें उरूना. डायरेक्ट बेनिफीट ट्रान्सफराच्या माध्यमांतल्यान डिजिटलायजेशन माध्यमांतल्यान आज एखादे 100 रुपया जर एखाद्याच्या खात्याक धाडले जाल्यार ते 100 रुपया त्या मनशाच्या खात्याक पावतात. आनी म्हणून हें जातकच भोगस जे पयशे लोक अकावंट ओपन करून घेताले ते बंद जाले. आनी ताचो साडे 4.31 लाख कोटी पयशे जे आसा सरकाराचे ते वाचले. हे वापरपाचे बंद जाले. आज आमी पळयतात की आज जशें रुपेशान उल्लेख केलो की आज आमचे भारत देश हो नक्सलवादांतल्यान मुक्त जाल्लो आसा. एक टायम आमी पळयतात छत्तीसगड आसत, आंध्र प्रदेश आसत, नक्सलवादी आसताले, माओइस्ट आसताले. आज ते सोंपोवपाचें काम आमचे होम मिनिस्टर अमित भाई शाह हांच्यांनी केल्लें आसा अंडर द लिडरशीप ऑफ नरेंद्र मोदीजी. आज आमी पळयतात की वेगवेगळे सर्जिकल स्ट्रायक केले, एअर स्ट्रायक केले. आनी हे करतकच आज आमचे बॉर्डर लायनी जे आसा ते आज सेफ आसा. तीच सेक्युरिटी तेच आर्मी आसा. पण डिसिजन मेकर जो आसा हो जर एखादो सारको आसत जाल्यार कशा पद्दतीचे त्या हातूंतले घट जावपाक शकता हें ताचें उदाहरण आसा. आज आमच्या एखाद्या सैनिकाक मारलो जाल्यार ताका 100 लागतात तेंच्या सैनिकाक आमच्या शत्रूच्या सैनिकाक मारपाची जी ताप आमच्या भितर आसा. आनी त्यामुळे आज हे जे आदले दीस उरूना ते रिजनेबिलिटी हो नवीन भारत आसा. म्हणजे एक मारले जाल्यार हांव तुजें 10 मारतलो अशी ताकद ह्या देशा भितर आज निर्माण जाल्ली आसा. आनी त्यामुळे सगळ्यांक खबर आसा की आदलो भारत आज उरूना. आमी पळयतात की वेस्ट बेंगॉल सारकिल्ले म्हणजे आज एक राज्य आशिल्लें सगळ्यांचें लक्ष आसलेलें की वेस्ट बेंगॉलाक सगळी घुसखोरी जाताली. वेस्ट बेंगॉला भितर सगळी अत्याचार जाताले, अन्याय जातालो. पण ज्या तरेचें परिवर्तन नाही जालें. आनी आज तुमी पळयात आज ज्या ज्या लोकांनी अन्याय केल्लो आसा तांकां भायर भोंवपाक सुद्दां ताकद उरूना ही परिस्थिती निर्माण जाल्ली आसा. घुसखोरी जी आसा ती बंद जावपाक लागिल्ली आसा. जे घुसखोर आसात तांकां धांवडपाचें काम आपापल्या बांगलादेशान वचत हें जें स्ट्रिक्ट करपाचें काम जें आसा हें काम आज थंयचे सरकार वावरत आसा. आनी त्यामुळे गेली 12 वर्सां आमी नंबर म्हणून पळोवप ना. ह्या 12 वर्सांच्या भितर जो विकास जालो तो जर आमी पळयलो आसत जाल्यार ह्या सरकाराचें एक स्वप्न साकार करपी एक क्षण आसा. एक बऱ्या तरेचो विकास प्लॅन केलो डेव्हलपमेंट ह्या 12 वर्सांच्या हाच्या भितर केलो. आनी हें करता आसतना नरेंद्र मोदीजीन सदांच थारायलें की आमी देशाचो विकास करतले, आमी घुसखोरी हें करतले, आमचे सेक्युरिटी सगळें सांबाळटले. पण ह्या देशा भितर मनीस जे आसा तांकां जनकल्याणाच्या माध्यमांतल्यान ह्या देशांतल्या मनशाची राहणीमान सुदारपाक जाय. आनी त्यामुळे गरीब मनशाक अपग्रेड करपाक लागून विविध अश्यो योजना गेल्या 12 वर्सांच्या कालावधीत आमच्या सरकारान नरेंद्र मोदीजींच्या नेतृत्वाच्या सरकारान ह्या देशा भितर आयल्या. ताचे भितर पयशे बँकेन नासतना अकावंट कसो ओपन करप. सगळे 58 कोटी बँक अकावंट हे झिरो बॅलन्साचे ह्या देशा भितर ओपन केले. आमी पळयताले की सुरवातीक आमी पळयलें की कोवीड पिरियड जो आशिल्लो त्या कोवीड पिरियडा पासून आतां पर्यंत प्रत्येक गरीब मनीस जो आसा जो BPL होल्डर आसा बिलो पॉवर्टी लायन ताका प्रधानमंत्री गरीब कल्याण अन्न योजनेच्या माध्यमांतल्यान फुकट रेशन दिवपाचें काम तांदूळ आसतले, गंव आसतले हें दिवपाचें काम आमचें केंद्र सरकार हें करता. आनी ह्या देशांतले 81 कोटी लोकांक ताचो लाभ मेळत आसा. आयुष्यमान भारत म्हणजे एखादो गरीब मनीस जर आजारी पडलो जाल्यार ताका फ्री ऑफ मेडिकल ट्रिटमेंट मेळपाक जाय. आनी म्हणून आयुष्यमान भारत सारकी स्कीम हाडली ज्या स्किमी भितर 60 कोटी लोकांची
हेल्थ कार्डां केली आनी त्या हेल्थ कार्डाच्या माध्यमांतल्यान लोकांक बेनिफीट मेळपाक सुरू जाल्लें आसा. प्रायम मिनिस्टर सुरक्षा विमा योजना म्हणजे एखादो मनशाचो हेड ऑफ द फॅमिली एखादो जर एक्सपायर जालो जाल्यार ती फॅमिली आनी गरीब उरूं जायना म्हणून ताका सुद्दां हेल्थ इन्शुरन्स कवर केल्लें आसा. त्यामुळे प्रधानमंत्री सुरक्षा विमा योजना ह्या योजनेच्या माध्यमांतल्यान 58 कोटी लोकांक इन्शुअर्ड केल्लें आसा. प्रत्येक मनशाचें पक्कें घर अशें प्रत्येक बायल मनशाचें स्वप्न आसता आनी त्यामुळे तें करपाक लागून प्रधानमंत्री आवास योजनेच्या माध्यमांतल्यान ह्या देशा भितर 4 कोटी पेक्षा जास्त लोकांक त्या घरांचो फायदो दिवपाचें काम ह्या सरकारान केल्लें आसा. प्रधानमंत्र्यान थारायलें की प्रत्येक घरा भितर आमी जी घरांत चूल चुली लाकडांनी चूल करताले ही वचूं जाय, धूर तांच्या भितर वचूं जायना, तांकां वेगळ्यो छातीचो तांकां आजार जावंक जायना आनी म्हणून उज्ज्वला योजनेच्या माध्यमांतल्यान फुकट गॅस कनेक्शनां ह्या देशा भितर 11 कोटी महिलांक फुकट गॅस कनेक्शनां दिवपाचें काम सुद्दां ह्याच सरकारान केलें. प्रत्येक मनशाचो प्युअर उदक पिवपाचो अधिकार आसा आनी त्यामुळे जल जीवन मिशनाच्या माध्यमांतल्यान क्लीन वॉटर दिवपाचें काम ह्याच सरकारान केल्या. 12 वर्सां केल्लें आसा. तेचे 16 कोटी घरांक ताचो फायदो जाल्लो आसा. 16 कोटी घरां सरकारान केलें आनी स्वच्छतेची क्रांती जी आसा ही ह्या सरकारान फुडें व्हरपाचें काम केलें. प्रायम मिनिस्टर स्वनिधी योजना ह्या माध्यमांतल्यान 74 लाख लोकांक विदावट बारीक धंदे करपाक तांकां लोन दिवपाचें जें काम आसा विदावट एनी डॉक्युमेंटेशन हें काम सुद्दां ह्याच सरकारान केल्लें आसा. मुद्रा योजनेच्या माध्यमांतल्यान 57 कोटी लोकांक ताचो लाभ दिलो जेणे करून बारीक लोनां दिवन धंदे करप आनी ग्रामीण इकॉनॉमी जी आसा ती सुदरपाक जाय म्हणून सुद्दां एक योजना हाडली. तेचें नांव आशिल्लें मुद्रा योजना. प्रायम मिनिस्टर विश्वकर्मा योजना ह्या माध्यमांतल्यान 30 लाख लोकांक तेजें बेनिफीट दिलें. बारीक आर्टिजन ह्या आर्टिजनाक ट्रेनिंग दिलें, कोणाक टेलरिंगची ट्रेनिंग दिली. बाकी जे बारीक जे कोण आसा आर्टिफिशियल बंगलाचे करताले अशें जे कोण आसा जे कारागीर आसात तांकां सपोर्ट करपाक लागून इतलें काम सरकारान केलें. तातूंत 30 लाख लोकांक PM विश्वकर्मा योजनेच्या माध्यमांतल्यान लाभ मेळ्ळो आसा. आमचे ST बांधव जे आसात तांकां लागून तांकां वेगवेगळे तांच्यो स्किमी आसात ते फुडें व्हरपाक 15,000 कोटीची बजेट स्पेशली तांकां दवरली आनी धरती आबा ग्राम उत्कर्श अभियान ज्या भागा भितर ST बांधव मोठ्या प्रमाणात रावतात थंय 79,000 कोटी 79,000 कोटी हे त्या हाच्या भितर मोडलेले दवरल्या बजेट दवरल्या सो दॅट तांकां ताचो फायदो मेळचो. प्रायोरिटी आसा आनी त्यामुळे किसानाचो सन्मान आसूं जाय, ताकाय सन्मान मेळूं जाय म्हणून PM किसान निधी ह्या निधीच्या माध्यमांतल्यान वर्साक 6,000 रुपया अशा पद्दतीचे 11 कोटी पेक्षा जास्त लोकांक फार्मरांक ताचो लाभ जाल्लो आसा आनी 4.3 लाख कोटी हे डायरेक्ट तांच्या अकाउंटांत धाडपाचें काम गेल्या 12 वर्सांच्या सरकारा भितर नरेंद्र मोदीजीन केल्लें आसा. जशें आमी प्रत्येक वेळी किसान क्रेडीट कार्ड आसा तांकां जाय तेन्ना तितलो लोन घेवपाक तांकां वापर मेळूं जाय आनी म्हणून किसान क्रेडीट कार्डाच्या माध्यमांतल्यान 7 कोटी लोकांनी किसानांनी ताचो फायदो घेतलो आनी 10 लाख कोटी हे लोन कमी रेट ऑफ इंट्रस्टान दिवपाचें काम आमच्या सरकारान केल्लें आसा. आमी सदांच म्हणटाले की सगळे गरिबांक वता, मिडल क्लासाक कितें मेळना. हाच्या पयलीं 2014 पयलीं 2 लाख एक्झाम्पशन आशिल्लें इन्कम टॅक्साक. आज सादारण 12.75 लॅक्स हे अप टू 12.75 लॅक जर इन्कम एखाद्याचें आसत जाल्यार ताका इन्कम टॅक्स लागना. हें सुद्दां मिडल क्लास लोकांक लागून एक योजनेचें आसा हो फायदो करून दिवपाचें काम मोदी सरकारान केल्लें आसा.